commercial capital of Goa, that is Margao, has seen a lot of leaders that have happened, that have come and gone. We had a chief minister of Goa who came from Margao, but somehow the Margao city has remained behind in the entire scheme of development. In this episode of Ground Zero on Herald TV, we are going to explore and find out what happened, what went wrong, that Margao remained behind. Here on, we are going to meet the stakeholders, like the people who have their shops in markets, who have been running the commercial capital with all the commerce that has been happening. We'll go to the Gandhi market, New market, we'll talk to people and try to find out what went wrong, Margao, why Margao has remained behind in the entire scheme of things, that is development. With bustling markets and well-established interstate transport hub, Margao had rightly earned the title of being the commercial capital of Goa. But over time, Margao has lost its charm as the town reels in perennial issues like parking, wide roads, better markets, garbage disposal, sewerage disposal, and other issues. Issues pertaining to sewage disposal and garbage disposal have taken a toll on the age-old businesses of Margao. Opened in 1957 and having a long legacy of serving meals to at least 3 generations of people across Goa and beyond, Bombay Cafe in New Market, Margao, closed down due to strictures passed by the Pollution Control Board. Margao Cafe, yet another iconic joint, had to face a temporary closure due to similar issues. Herald TV visited the important landmarks of Margao. The state of New Market in Margao is almost as it is decades ago. Vendors say that there has been no desire to improve the condition of the market. कमर्शियल कॅपिटल न्ही मडगांव. सो आमी तेच अदमास घेवपाचो प्रयत्न करताले की एक कमर्शियल कॅपिटल जे इतलो टॅक्स पावयता सरकाराक सगळ्याच बाबतींत ते कित्याक फाटल्यान उरचे आनी कशे फाटल्यान उरले हेजे एक अदमास काडपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना तो अनआन्सर्ड उरला. बिल्डिंग्स बीन तशें आसा तेजेर ना डॅमोलिश करपाचें तेजेर काय हेच न्यू मार्केटाचेच उडोवन नवे बांदपाचे अशे कितलेशेच प्लॅन हांवूच आसतना आयकले पूण अजून मेरेन प्लॅन आसा पूण ताका ते मांडिनात सारकें. सगळे रेडी आसा पूण प्लॅन मांडपा जाय. प्लॅन मांडटकीर आमकांय कॉन्फिडन्स येता बाबा आमकां टायमार भितर येनात कित्याक हे मार्केटाक कितें आसा आयज सकाळीं ओपन करून दनपारचे हे व्हरपाचें तसले मनीस आसा परत सांजचे येवन रातचे व्हरपाचें. मार्केटाक शॉप घेवन बसले म्हणून सगळेच हे आसा तशें ना. तेंचोय विचार जाता न्हू. सगळें मार्केट जाता जालें कितें बसपा जाय टेबलार बसलें टेबलार बसलें सगळें जाता. मार्केट हें व्हडलें आसा मार्केट चडशे हे रेवेन्यू हांगा वयता. एक्झॅक्टली फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग तुका 5 o'clock स्टार्ट जाता मार्केट. होल गोवा वयता फातोडेर सुरू जावन ते म्हत्व अजून मेरेन तशें दिल्लें ना तेका. त्या टायमा भितर जावपाक त्या टायमा भितर जावना. मागीर तें कितें जाता त्या टायमा भितर जालें जाल्यार त्या टायमार पक्के जाता ना जाल्यार फाटीं फुटता आनी मागीर तें थंयच ओल्ड फीश मार्केटान फंड सगळे रेट जाल्लो आसा सगळें जाल्लें घेवन पडलेलो आसा म्हणजे पूण कांय ना. मडगांव पार्किंग जर जायत सगळे प्रश्न सुट्टा मडगांव मार्केटान. मडगांवचो सुट्टा 1-2 पॉयंट जाय तशेंच ट्रॅफीक कांय ना. मेट तशें वाटेर फ्रुट्स विकतात कोण कोणाक कांय ना. ताबो ना कसलो ताब एक हें ना पक्की हें ना. एक कोणी तरी हे जरब बसपा जाय म्हणटा तसली पूण इच्छा नाशिल्ली काय कितें करपाची ती प्रत्येकाचो हेजेर आसा न्ही पर्स्पेक्टीव आपूण जशें पळयता तशें. जर इच्छा आसत जाल्यार कितेंय जाता. पहाड़ खोद के रस्ता पहाड़ खोद के तालाब ते कमी करता खंय तरी. पूण तरी आसतना व्यापार बरोच हालींच्या तेंपार तरी व्यापार मेन म्हणटा पार्किंगा लागून पार्किंग ना मेन म्हणटा आनी गाडी सगळ्या चड जाली. स्कूटर म्हण 4 व्हिलर म्हण
कांयच जागा मेळना, टू व्हिलराचो जागो मेळना म्हणजे तें जालें ना आनी ट्रॅफिक सारको मेट्टे पार्किंग मेट्टे आसा. तुम्ही येते LED बल्ब घालूंक ना दिसता. केन्ना केन्ना प्रयत्न जाल्लो ना कितें सुदारणा करची म्हणून. आणि व्यापार पयलीं आशिल्लो आनी आतां आशिल्लो तितून फरक आसा. वर्सान तेच प्रॉब्लेम काय म्हणा उदक गळप आनी हें तें. The president of New Market Association, Gopal Naik, says that the intention to develop the market has always been there. But because Margaon constituency remained in opposition, the works had slowed down. Gopal is hopeful of the improvement work speeding up after the Margaon MLA Digambar Kamath joined the BJP. We have with us Gopal Naik, who is the president of the New Market Association. He is in his second generation of business. He has seen more than 50 years of this market that has been there in the Margaon vicinity, the commercial capital of Goa. And we'll talk to him and try to understand what has left Margaon behind for all these years. तुम्ही सेकंड जनरेशन आसा तुजो धंदो न्यू मार्केटान आनी एक अशें दिसून येता की मडगांव खंय तरी फाटल्यान उरलें सगळ्या त्या डेवलपमेंट आनी हेच्या विशीं. मार्केट अजुनूय तशीच आसा, ते प्रॉब्लम तशेंच आसात मार्केटांचे. पार्किंग हो एक व्हडलो विशय आसा. कितें सांगपाक कित्याक लागून जाला तुका म्हणना की मडगांव फाटीं उरलें म्हागेलें पर्सनल सगळें मत आनी कितें आसपाक शकता. म्हागेलें पर्सनल म्हाका कोता मडगांव फाटीं उरूं मडगांव गोंयान पणजे हें कॅपिटल आनी मडगांव हें आमगेलें कमर्शियल कॅपिटल. मडगांव हें कमर्शियल कॅपिटल जाल्लें आसतना कितें जाता ऑल ओवर इंडियेचे लोक चडशे लोक येतात आनी सगळ्यांच्याकूच चड मडगांवानूच येतात जो आपल्याला धंदो करपाक. ऑल ओवर इंडियेचे खंयच्याय हितूंतले येतात आनी ते येतात तेन्ना तांकां मडगांव मेळटा. आनी मडगांव ही वेपारी राजधानी जाल्ले आसले कारणान कोण आपल्याला धंदो हांगा करतात, ओट हांगा भरतात, ते मागीर कितें हांगा कचरो उडयलो हें उडयलो तें करतात. सगळ्याच्याकूच जो जनरेट पळय तयार जाता आनी जो टॅक्स पेयर पळय चडसो आहा तो आख्खो मडगांवचो आहा, जो आमच्या आख्खो गोंयचो बॅकबोन. आनी हो मडगांव हे कमर्शियल आसले कारणान सगळे लोक हांगा येतात. पूण येता आसतना ते सगळे हांगा जोडटात आनी ते जोडून गेले. आमगेले मनीस हांगा आसा ते आसात. ते जोडून वयता आसतना म्हाका अशें दिसता जे कोण येता ते जेन्ना आमी आमगेलें घर निवळ दवरतात तशें तेंच्यांनी हांगा येवचें धंदो करचो आमी ना म्हणना, कोणूय कोणाकूय धंदो करपाक आडयनात. पूण येवन हांगा तो कचरो हांगाच ओडून वयचो हें लोकांनी तें समजोवपाक जाय. तितूंत भितर आमी म्हणटात कोणाकूय आमदाराक ना हेंका दोश दिता तितूंत आमचेंय थोडी तरी कॉन्ट्रिब्युशन आसपाक जाय. कित्याक ह्या मनशांक सगळ्यांक हें करतना आमी तांकां सांगपाक जाय बाबा तुमी हें करनाका. कित्याक आमी जशें आमचें घर निवळ दवरतात तशें हेंवूय तुवें मडगांव निवळ दवरपाक जाय. तितून आमचेय एक लोकप्रतिनिधी म्हणून आमची खंय तरी जबाबदारी आसा. पूण म्हाज्या कोतान दिसता आमी मडगांव खंय फाटीं उरला. कित्याक सगळो ताण हो आख्खो गोंयचो हो ताण कमर्शियल सिटी आसलेल्या कारणान हें मडगांवचेर पडटा. हें म्हागेलें पर्सनल मत. आनी तूं म्हणटा पळय हांगा हय आमकां जाय. म्हाज्या कोतान एक आमगेले एक थॉट आसा ते आमी आमदाराकूय वचोन मेळ्ळ्यात. हांगा एक पार्किंगेचे प्रॉब्लेम तुवें आतां पार्किंगेचे काडल्या. पार्किंग प्रॉब्लेम आसात हांगा. कित्याक म्हागेली कमीत कमी मार्केटा भितरूच 500 शॉपां आहा. 500 शॉपां भितर आमगेली शॉपां आसा पळय आमगेल्या शॉपांची 500 दुकानाक एकटो कमीत कमी 2 मोटरसायकल हाडटा. कमीत कमी 2 मोटरसायकल म्हळ्यार आमगेल्योच 1000 मोटरसायकल जाल्यो. आमगे सरावंडींग सगळे पार्किंग सगळे पॅक. आनी तेन्ना आमी एक सरा कडेन प्रपोजल घेवन गेल्ले आनी तेन्ना म्युन्सिपाल्टीन एक प्रपोजल केल्लो कितें म्युन्सिपाल्टीची ती फाटल्यान जी पयली म्युन्सिपाल्टीची हें आशिल्ली पळय ते नुस्त्या मार्केट आशिल्लें पळय तो तेंच्यांनी एक्वायर केल्ले आनी थंय आमी ते प्रोजेक्ट घालतले. पार्किंगाचो प्रोजेक्ट केल्लो अशें म्हणून जाल्ल्यान ते आमी हालीं सुद्दां उलयल्यात दिगंबर कडेन तेणें तो घेवया म्हणून सांगला. पूण इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतीन बऱ्या पैकी फाटल्यान उरलें अशें म्हणपाक जाता. कारण तूं स्वता त्या न्यू मार्केटान आसा आनी तूं अजून पळोवपाक मेळटा की
रुफींग मागीर फ्लोरींग हे गजाली अजून पण तेजे प्रयत्न जाले ना हेज्या बद्दल पळय ही जी बिल्डिंग दिसता पळय तुमकां आतां मुखार मातशे सायडीन ही ओल्ड हेरिटेज ओल्ड हेरिटेज आतां लेटस्ट तेंच्यांनी आमी पयर हे करून आमदारा कडेन वचून जातकीर ते वयले रुफींग घातलां पयर येता आतां दिसता ते पयलीं तेंगे ते नळत आशिल्ले ते सगळे स्ट्रक्चर हे जाल्ले आनी ओल्ड हे जाल्ल्या कारणान थंय कांय करपाक मेळनाशिल्लें आमकां मोडपाकूय मेळना ताका लागून आतां ओल्ड तेंच्यांनी रुफींग घातलां ऑलरेडी आमचे पयर आमदारा कडेन सगळ्या न्यू कमिटी जातकीर सुद्दां आमी ताका मेळ्ळ्याक आमगेले एक भितरलो एक कमीत कमी 1.5 कोटीचो प्रोजेक्ट ऑलरेडी तेणे आमगेले हें करता म्हणून सांगला आतां पावस जातकीर हें करया म्हणून ते MLA फंडांतल्यान तो दितलो म्हणून सांगला तितून भितर रुफींग येतलें तितून भितर सगळे टायल्स येतले तितून भितर सगळे लायटी येतल्यो टोटल गेटी येतल्यो म्हणून सांगला टोटल कंप्लीट गेटी आनी हें जे पळय हांगसरल्यान कंप्लीट हो हे आसा पळय थंयच्यान सगळो फुटपाथ करून तांकां सगळ्याक सरावंडींग लायटी येतल्यो अशें हे ब्युटिफिकेशनाचो एक प्रोजेक्ट आसा आमगेलो ताका लागून व्यापार परत चडटलो असो व्यापार चडटलोच कित्याक हे मेन ताण कित्याक लागून पडलो तो हांवें तुका सांगला ऑलरेडी हो कितें जाला आनी तितून सगळ्याचेर हें आसा आतां जेन्ना तर आनी एक आशिल्लें आमगेलें तें आमी ताका ऑलरेडी सांगला आनी तेणें तें लक्षानूय घेतलां जो मार्केटाचेर जो पेच येता तो पार्किंगाक लागून येता बरोबर मार्केटान पळय दुकानां आसा तितलीच आसा दुकानां वाडोना लोक वाडले इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडपाक जाय जाल्यार खूब कितें करपाक जाय हांव ना म्हणना तुका करपाक जाय पूण मार्केटाचे बद्दल कितें आसा जर तर आमी एक 4-5 एक हें केलां पार्किंगेक लागून एक वयले ते पिकअप स्टँड आसा एक त्या हाज्या मालपेटान अशें जर 3-4 कडेन तर तेंच्यानी तर पार्किंगेक लागून केलें न्ही हांगा सगळें टोटली स्मूथ जातलें एक्झिक्यूट जायना म्हणटा प्लॅन्स आसात पूण एक्झिक्यूट जायना प्लॅन जातले जाल्यार सगळ्यांनीच सपोर्ट करपाक जाय सगळ्यांनी आनी कितें आसा थोड्यो गोश्ट्यो आमी सरकारानूय नाशिल्ले 10 वर्सां जाल्यार आमी ओपोजिशनान आशिल्ले अशें मडगांवकार म्हणून आमी ओपोजिशनान आशिल्ले आनी ओपोजिशनान आसल्या कारणान थोड्यो गोश्टी जायनात आतां तितून तेणे लास्ट टायम जो जेन्ना पळय BJPक गेला आनी आपूण डेव्हलपमेंटा खातीर गेला म्हणून सांगला तितून तेणे खुबशीं कामां घेतल्या तितून आमगेलेंय हें काम घेतलें आतां हे सुदारपाची आस्त आसा पूण कितें जाला आनी एक तेणें सांगला जो लास्ट टायम आमगेलो कोंबा एरिया तूं मडगांवचे उलयता म्हणून सांगता ही कोंबा एरिया ती दामोदर कॉलेजी कडेन तो सबवे आसा पळय थंय ते सबवे कडल्यान थंय सगळी त्रास जाता थंय पार्किंग हे जाता ते गाडे हे आसा पूण ऑलरेडी तो पयर हेजे दिसा मेळोन येयला नितीन गडकरीक आनी तेणें म्हाजे कडेन आमचे कडेन उलयलो कित्याक हांव लोकल कोमातलोच आनी तेणें म्हाकाय घेवन आमकांय घेवन तेणें त्या हेच्यान कसो ओवरब्रीज जातलो आनी तो खंयच्यान वचून कनेक्ट जावन ही सगळी समस्या काबार जातली हो सांगलेलो कित्याक तो रिंग रोडा वयल्यान त्या हेच्यान वो रोड जातलो हें एक डेव्हलपमेंटाचें काम आसा तें तेणें ऑलरेडी घेतलां म्हणून सांगलें तेणें सो लोकांनी आस्त दवरपाक जाय आस्त दवरपाकूच जाय थोड्यो गोश्टी करतलो जाल्यार तूं सरकारानूय आसपाक जाय विदावट सरकार तूं कांय करपाक शकना पयलीं तो CM आसतालो CM आसतना तुगेली असल्यो कांय आमगेले प्रॉब्लेम नाशिल्ले आनी तितले लोकवस्तीय नाशिल्ली पूण जशी लोकवस्ती वाडटा तेन्ना लोकांले हेवूय वाडटा लोकांची आवाज भितर येवपाची अशें वाडटा पूण ते आतां तुज्या इंटरॅक्शना प्रमाणे मडगांवच्या आमदाराच्या दिसता की डेव्हलपमेंट थिंग्स आर गोईंग हेड ओके अशें म्हणटा तुका सगळें जातलें अशें कितें आमी कितेंय आसल्यार रोखड्या आमदारा कडेन घेवन वयतात आनी आमगेले तो सगळें हें करून आयकता मेन म्हणल्यार आनी तेणें आमकां खुबशे अशे प्रोजेक्ट सांगले जे येवपाचे आसा आपल्याले कित्याक थोड्यो गोश्टी त्यो विदावट सरकारान नासून तुजे कडेन कांय करपाक जायना. While going around the Gandhi Market areas, Herald TV met Francis Dias, a veteran pickup rickshaw driver who has witnessed the ups and downs of Margaon for last 50 years. He says that overlooking issues concerning the market has cost the city dearly. ह्या मार्केट मागीर तितून येवपी लोकांक सवलत दिवपाचे तितून सुदारप बरेच फाटल्यान उरले न्ही. हें फाटल्यान उरलां सुदारप ही सगळ्यो गोश्टी आहा जायत्यो आहा तें करपाचें तसले मनीस आजून भितर येयले प्रत्येक मनीस जावं कोणूय ना आपलेंच चिंतता आमदार जालो कावन्सिलर जालो कोणूय तो जावं लोकांच्या बाबतींत मातशें लोकांचे सवलत बाबा ह्या लोकांक मेळोंक जाय त्या मार्केटान येवपाक बरी संदी तांकां दिवपाक जाय अशें चिंतपाक आजून तरी पडना दिसता म्हाका. हांवें तर पळयलां ते कितेंय सांगू आतां हांव गांधी मार्केटा कडेन हे आसा न्ही तुमचो रिक्षा स्टँड तुमी हे मार्केट कितें तेंपूच जालो पळयलां म्हणजे आतां सद्या मडगांवा भितर गांधी मार्केटा भितर लोक येत नात तशें पळोवपाक गेल्यार कित्याक पार्किंग ना तेजे तुमी कितें सांगपाक हेजी कारण म्हळ्यार मेन पार्किंगाची लोकांक जो भायलो लोक येता ताका इल्लीशी पासून संदी ना मातशे सायडीन लावून कितें घेतलो आनी वयतलो ना
गरजी फाटल्यान व्हरणे चालू मागीर गरजेचे म्हणजे तो कितें करपाचें ताणें म्हणून हें कोणेंच चिंतलें ना. पार्किंगाचे मेन इश्यू म्हणटा पार्किंग. मार्केट जाले नंतर तूं एक घर बांदलें तुका भायर सरपाक वाट जाय न्हू. वाट ना तूं खंयच्यान भायर सरपाक वाट, गाडी दवरपाक वाट जायच न्हू ती. तें सगळें वारें गरजेचें. सो अशेंच आपल्या चिंतकूच मडगांव फाटल्यान उरलें काय कितें? म्हाका तुवें आतां 1989च्यान पळयलां, तेच्या पयलींच्यान तेच्या पयलींच्यानूच हांव पळयतां. कितें कांयच थिंग सुदारप ना. आहा वयल्यान पास्ट जायन गेला. चलपाक सारको लोकांक लुगार ना. खंयचोय भायलो मनीस येयलो जाल्यार ताका बड्या कांय खबर ना न्ही. खंय पार्किंग कशें तें कांय आयडिया ना. म्हणटच कोण कितें सांगता तें मागीर ताणें आयकून वचचें. म्हणटा तें बरोबर ना. कोणूय भायलो लोक येयलो न्ही ताका बरी संदी जाय रावपाची, वचपाची, चलपाची. एक भायल मनीस येता तिकाय बी बरें सवलत जाय, निवळ आसपाक जाय. कितें वाट आहा? Francis says that everyone who led the city has only been self-centered. तुमकां झगडूनच घेवचें पडलें. सामकें झगडून घेतला. हें सामकें नायर डायरेक्ट आयज त्या केल्ल्या झगड्याचे अशें फळ आयलां कशें दिसना. कारण मार्केटूच जाम जाला. मार्केटाकूच एक मार्केट लिडर जे आसा न्ही कांयच काम कोनाय. मार्केटा खातीर कांयच काम कोनाय. तो म्हाका तरी दिसता हांव खूब वर्सां जालीं म्हाका हांगा गांधी मार्केटान आसा. Next up, Herald TV caught up with Orlando Pacheco and Vivek Naik. Both have been actively speaking on issues concerning Margao and above all have lived in Margao for over 4 decades. Today we have with us Orlando Pacheco and Vivek Naik. We have specially called on to them to discuss about the condition of Margao. Margao has seen so many years and just the similar situations, same problems. We are just trying to understand what may have happened, why Margao has remained behind in the entire scheme of things. The neighboring constituencies have developed. People speak about that, but surprisingly Margao just stayed behind. And if we see the condition of the market today, the sewerage system, so many problems. These people with me have been staying here for so long. They have been seeing Margao from what it was in the past and what it is today. So we will talk to them and try to understand what may have happened. And no better than a Margao resident who has seen Margao can tell us that. Orlando, Margao has been is the commercial capital of Goa and contributes to such a large amount of taxes to the state in form of, for example, they'll tell you the Margao market opens at 4 o'clock and 5 o'clock in the morning and contributes for so much of commerce in the entire state. But surprisingly, Margao has lagged behind like anything. We have been asking for a bus stand, a private bus stand. Parking is a big problem. Sonsodo and garbage is a major problem. What do you think? What may have gone wrong? What is your reading? Thank you, Pratik. See, I would not say in one that nothing has happened in Margao. But if you say that things have not happened in Margao as it has to be, is the right statement. Margao is an old city, bigger city. Surrounding areas have developed. Now, when I talk about surrounding areas, there are two aspects in this. One is that if you talk about Margao as a constituency, is Margao only. If you talk about Margao as a whole, even some of Fatarda areas come into Margao. Right. As we understand it. Right. But as a constituency, yes, Margao should have been developed much better. Where I feel the issue arises is the leadership. Lot of issues which had to be addressed 20 years back, 15 years back, have not been addressed. Other smaller issues are taken up. For example, the ring road, right, it is still not completed. Why? Is vote bank politics the issue? And it appears to be that vote bank politics is the issue, is the most important factor which is stopping Margaon's development. You take the issue of the flyover which was sanctioned, discussed, I will not say sanctioned, which was already proposed
from Margaon to the other side of the railway. Right. Nothing has happened. Okay. It was not taken up. Parking issue. The parking, how many times was it inaugurated? Too many times. Too many times We have of- lost count, in fact. here. 2-3 times the parking, it's called level parking, no? Yeah, multi-level parking. Multi-level that was parking. proposed. From the Golden Jubilee As funds, far as yeah. I remember, 2 inaugurations have been done. Stone laying ceremonies have been done. Mm-hmm. But nothing has happened. The basic issue in Margaon is the road. Now, most of the areas, you can see the road size, the road width as Portuguese had done it. No improvement on the roads. Now, I would not blame any particular leader for it. But somehow I feel the quality of leadership is poor in Margaon. Okay. That is because I have studied this matter. It is because most of our bodies are controlled by politicians. There is no, they are annexed so deeply that it's very difficult to get rid of politics. So one man decides anything. So that depends on the person's vision. Whether he has a vision for Margaon, we are not sure. I will not, as I say, I will not blame one particular person. You see, Margaon was developed some time back much better. I can give you instances of Margaon being developed at the time of Elinor Colasso, Right. Valmiki Falero. They had some vision for Margaon. After that, things seems to be slowing down. The development that happened that time, well, we can say it was contemporary to that time, and it was right. But we did not go ahead with along with the time. Exactly. विवेक अशीच परिस्थिती तुम्ही मडगाव रावपी तुम्ही मडगाव खूप लागींच्यान पळयला. प्रतीक तुम्ही जो इनिशिएटीव घेतला त्याचे बद्दल तुझे मनाच काळजांतल्यान देव बरें करूं. आज आमी हांगसर कोणाचेर क्रिटिसायज करपाक जावं कोणाक कमी जावं हांव वयर अशें म्हणपा खातीर हांगा येवना. आमी आमचो जन्मूच हांगा मडगांव जालो, ल्हानाचे व्हड आमी मडगांव जाले, आनी ज्या तरेन आमी आमचे त्या तेंपा वयले मडगांव आनी आयचे मडगांव पळयता आमकां खरें रडपाक येता. म्हणजे हें आमगेलें तें पयलींचें मडगांव आशिल्लें तें खंय वता. मडगांव आनी फातोर्डा तशें पळोवपा जर वचत हितून एकूच भाग हो पयलीं. टॅक्निकली तो मागीर हें वाडलें म्हणून तो मतदारसंघ 2 केले. हेका आनी खंयचे एड करूं ना जावं सबट्रॅक्ट करूं ना. कॉन्स्टिट्युएन्सी सेम मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. हातून दुख्ख दिसपाचें कारण म्हणजे कितें, जो आमचो आमदार MLA बाब दिगंबर कामत लास्ट 30 वर्सां जालीं, म्हणजे 1994 जो पळय तो रिप्रेझेंट करता मडगांव, आनी आयज पर्यंत हाजे मदले काळांत तो कितले तरी वर्स तो मंत्री म्हणून आशिल्लो, कितले तरी 5 वर्स ताणें चीफ मिनिस्टर म्हणून कंप्लीट केलां. आनी ताजे कडल्यान जे पळय मडगांवकारां खातीर जे मडगांवचे 20 वर्सांचे विजन मुखार दवरून जे पळय कितें प्रोग्रेस जावं कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय आशिल्लें तें अजिबात ताणें केलें ना, जावं ताणें कांयच इनिशिएटीव घेवना. म्हणजे ताणें घडये पेपराचेर घेतिल्लें जायत, पूण ताणें तें आज पर्यंत खंय कंप्लीट केलें. As a citizen, I would always feel that first point is we must have some control about the quality of people we choose. That's the first thing. Because today, the people whom we are choosing, most of them, especially where MMC is concerned, are mostly contractors. They were contractors of drainage, small petty works. Now, what is their interest in municipality? I don't know. These people had never interest in public service earlier. But as the vision is now, other issues. Now there are many issues. First of all, as a citizen, I would like to address the problem of traffic. As a traffic thing, because traffic has gone out of hand. There are no proper areas marked for traffic. I don't think we even have a pay parking anywhere. Some while ago, I was told that nearly about 300 to 500 vehicles are floating, meaning the vehicles that do not have a parking space. That is a big problem. What I am saying now, we are discussing about traffic. We have a traffic cell here. Have you ever seen any time cops standing on inside the market and directing vehicle owners how to go,
where to this thing go ahead and all this thing. It was never So seen anyone, if I forthcoming want to from- go in one particular shop, I just park my this thing vehicle on the way. I said just 5 minutes on yeta. I go, enter this thing inside the shop, and I come. I am not worried about what inconvenience I am making to others. Attitude change होई जाय. So there is absolutely no fright. Now recently I was in Ladakh this thing when I was traveling in this thing Himachal Pradesh. I have seen those traffic police. They don't issue challenge and they stand on the road They and they instruct you. they not to avoid the park. violation rather than They penalizing. help you. Right. They guide you. So our attitude of this traffic cell has to be like that. They have to stand there. One this thing is enough to look after, say, one corner of this thing road. So 2 roads can be taken care by 1 cop. Right. But you will find all these cops outskirts of Margao issuing challenge to this all tourists and all this thing who are not wearing helmets. and all But this what thing. according to you is the overall solution that would be for the See, now we are not we are lacking in having this all infrastructure. So best way to keep police personnel on the street inside the city and not allow others this thing. So whoever comes from outside of Margao, let them use public transport, let them come by bus, or let them park their vehicles somewhere outskirts or say SPD ground and all this thing, let them come inside. So this is only we can have it right now, because we never had a vision to have all this traffic, this thing, parking islands and all this thing that time. So consequences we are facing now. So in order to have this thing, I feel each and every one of us will have to this thing. Participate and come with the solution. And as rightly said by him, while choosing a representative, we have to be extra cautious. Right from councillor till MLA. एकदा कितें आसा, मनीस जसो जून जालो न्ही, तुका तेजो रिस्क हें कळना. ही टेक्स एवरीवन फॉर ग्रांटेड. सो आय फील मडगांवकारांनी खरें मनांतल्यान काळजांतल्यान चिंतपा जाय की बाबा आमचें मडगांव हें आसा तशेंच उरपा जाय काय आमी खंय तरी चेंज जावपा जाय. कित्याक लास्ट 30 वर्सां खबरी येवं अजून कांयच जायना. सो चेंज जर जातलें जाल्यार आमी आतांच हेजी चेंजाची तयारी करची पडटली. आमी बरो शिक्षीत लिटरेट जेका मडगांव बद्दल प्रेम आसा आनी मडगांवकारांची तो सेवा करतलो असल्याच लोकांक आमी कावन्सिलर म्हणून जावं आमदार म्हणून निवडून हाडचे पडटले. Fatorda MLA Vijay Sardesai also reacted very sharply on the state of Margao city. गांवांत डेव्हलपमेंट जाता म्हणटा तो फक्त रस्त्याचे नवे डांबर येतात आनी डांबर वयर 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 वचून डांबर आनी फुटपाथाच्या मदीं बरें फुटाचें अंतर जाता आनी लोक जर मदीं पडले जाल्यार लोकांची एंकल स्ट्रेन जावन एंकल तुटूंक जाता. इतलेंच डेव्हलपमेंट जाता. रस्त्याचेर फकत त्याच रस्त्याचेर डांबर नवे नवे घालीत रावता. मडगांवचो मास्टर प्लॅन म्हणून जो आतां प्लॅन केला, हो मास्टर प्लॅन कितें हें फक्त मडगांवच्या आमदाराक खबर आसा आनी कोणाकूच खबर ना, इन्क्लुडींग मी हू इज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह. एम इन द कंप्लीट डार्क अबाउट वॉट द मास्टर प्लॅन इज ऑल अबाउट. आनी असले मास्टर प्लॅन जे ट्रान्सपेरंट जावंक जाय म्हणून सगळें म्हणटात. हो मोस्ट ओपेक पद्दतीन मास्टर प्लॅन केला. तो कोणाच्या फायद्याचो, प्रायवेट इंट्रस्टाचो, बिल्डरा खातीर काय कितें, हे सगळे प्रश्न येतना ताजी उत्तरां तो दिवपाकूच तयार ना. म्हाका दिसता, म्हाका खात्री आसा की मडगांवकार बरो फ्युचर करूंक शकतले, बरे भशेन चिंतून आनी बरी दिशा आपूण आपल्या खातीर चूज करूंक शकतले. आज जे भशेन कितें चलता ही हुकूमशाही चल्ल्या आनी हे हुकूमशाहीन फक्त एक मनशाचो इंट्रस्ट फुडें वता अशें दिसूंक लागला. कित्याक फक्त तोच मनीस जाणा हो मास्टर प्लॅन म्हणटा कितें तें, तो कोणाकूच दुसऱ्यांक सांगूंक सोदना आनी सरकारूय तातूंत इंटरफियर जायना. आज बाब नितीन गडकरीन सांगिल्लें आहा गोंयाक मास्टर प्लॅन जाय म्हणून. तो मास्टर प्लॅन कसो? फक्त एक मनशाक जाणा जावपाचो मास्टर प्लॅन ना, तो सगळ्यांक बरोबर घेवन तो मास्टर प्लॅन आसूंक जाय. ते भशेन आतां मेरेन जी जेन्ना मनशाची मेंटॅलिटी तशी ना तेन्ना म्हाका खात्री आहा मडगांव इज डूम्ड. Margao has no future under this dispensation and this regime. For the last 4 days that we traversed in the Margao city, the commercial capital of Goa, it was very much evident that the people who have been asking for development of the city, have been asking for a planned development of the city, have been left high and dry because
there has been a lack of inclusive planning and intrinsic planning for the city. It is also seen that heritage structures, the structures that date back to Portuguese era, those are also in a very bad state. These structures used to form the character of the Margao city, which are in a bad state now, and that also is a very important and the first priority during the planning of the Margao city development. An inclusive planning, if done, will help the crumbling city to stop from crumbling. Otherwise, Margao will be crumbled very soon. With Mohit Karangate, this is Pratik Parab for Herald TV.